मग अचानो दोन हप्त्या पहिले शुक्रारच्या विनवण्याच्या मागण्याक आयली एक बहीण आयले बरीच म्हणजे लागली म्हणा लागले बहिणीच्या घरा गेल्या वेळार साडे अकरा वरार तिका आमचे कार्य जिवीताची जर कार्य तिच्या बहिणीच्या घरा पळोवंक जाय आसले आणि तक्षणा बहिणीच्या गोवा कडे तिने म्हणले काय तिके टीव्ही ऑन कर बीग जे म्हाका पळोवंक जाय म्हणताना तो म्हणालो काय खंय गेल्यार तूं पदाचेरी सोळी ना गी म्हणालो ताका तिने म्हळें खंय हांव पदाचेरीक पळोवंक चॅनल पळयना जेजूचे उतार आयकूंक हांव चॅनल पळयता म्हणाली खंय ताका तो म्हणालो खंय हरियपटी टेन्स पळयचे गे हरियपटी टेन्स पळयचे गे दुसरें पळयल्यार जायना गी एक दीस चुकल्या कितें जाता म्हणल्याक ती म्हणाली खंय म्हाका म्हजो आत्मो बचाव जायचे म्हजी कूड न्ही म्हाका म्हजो आत्मो बचाव करूंक जाय देखून देवाचे उतार आयकूंक जाय म्हाका आनी कितले हांव आयकता तितलें हांव जेजू वळखता आनी जेजूक हांव लागीं सरता म्हणाली ती भयण तिनेच दिल्ली साक्षी भाव भयणीन आमी पळयता ह्या संवसारांत जायतो लोक कोणा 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 कोणाचो पटलाव करजी येता थोडे एका पंगडांत आसा म्हणटात आणि थोडे एका राजकीयांत आसा म्हणतात आणि कोडे खंयच्या संघांत आसा म्हणतात आणि कोडे ताचे पटलावदार ताचे शिश ताचे खातीर हाचे खातीर हांचे खातीर वावरता म्हणतात आणि जायते पटी तुम्ही विचारले आसा तुका खंयची पाट जाय तू खंयच्या पक्षी असो सभापती उलयताना मी म्हणा न्ही की हांव त्या पाटतेसो हांव या पाटतेसो हांव या पक्षेसो हांव त्या पक्षेसो आम्ही पळयता सगळ्या संसारांत पक्षा पक्षा म्हणून पंगड पंगड म्हणून पाटती पाटती म्हणून आज एका धोरणाचे आम्ही अवलंबन करनासा एका धोरणाचे आयडियोलॉजी म्हणतो आम्ही वी आर फॉलोईंग सम आयडियोलॉजीस वी आर फॉलोईंग सम फिलॉसॉफीज थोडी धोराना या थोडी आम्ही किती म्हणता तत्व आमकां जाय जाल्ली आम्ही स्वीकार करून ताचो पाटलाव करनासा तुमकां आणि एक दाखलो दिता कालच एकली बहीण आयली आणि म्हणाली एकलो मनयारी म्हणटालो खंय मागण्या गेल्ल्यांक देवाचे उतार आयकूंक गेल्ल्यांक तुम्ही जेजूचे कुडके कुडके केल्यात तुम्ही जेजूक बेसांग केला म्हणालो खंय ताका ही बहीण म्हणाली आम्ही जेजूक बेसांग करू ना तू तशें उलोवन ताका बेसांग करताय ताका कुडके करताय म्हणाली खंय आम्ही जेजूचो मोग करता जेजूचो पाटलाव करता आम्ही जेजूची शिकवण आयकून जेजूक आम्ही स्वीकार करता आम्ही जेजूक विंगड करिना आम्ही जेजूक पयस करिना बदलाक आम्ही जेजूक लागीं सरता आणि जेजू आमकां लागीं सरता म्हणाली खंय तशें म्हणटा आणि एक दाखलो हांव तुमकां दिता एका घरा आवय आसा बापूय आसा पूत आसा ते गंत आसात आणि ते गाय सांगत म्हणून मागणे करताना पहिले अवकाश बापाय खंय ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे ताणे चिंतल्या प्रमाणे मागणे करू मागीर अवकाश बायले खंय आवयक तिका जाय जाल्ल्या प्रमाणे मागणे करू आणि तिसरो अवकाश पुताक खंय ताका जाय जाल्ल्या बरी मागणे करू हांवें म्हळें विचारलें ह्या भावाक तशें कित्याक ना फादर म्हजो डॅडी त्या पंगडान सरवाला म्हजी मम्मी ह्या पंगडान सरवाल्या आणि हांव आणी खंयच्या पंगडान सरवाला अरे बाबा तुम्ही पंगडांचो पटलाव करतात गी तुम्ही पक्षाचो पटलाव करतात गी या तुम्ही जेजूचो पटलाव करतात जेजून म्हणा खंयसर दोग येत एक मुजे नावां सांगात मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणून वय मू म्हणांग ना मातेवाच्या वांजलांत विसावा वसवर सॉरी अठरावा वसवर विसावी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 एन वर्स 20 सारखे एका खंयसर दोग
या ते एक मुजा नवान संगता मेलटा देखून कोणी भाव या भयणी खंयच्याय घरा या खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय हॉलांत संगता मेळ्ळ्यार पयलें तुमकांच तुमी सारा हे भाव ह्यो भयणी कोणाच्या नांवान संगता मेळ्ळ्यांत जर तर जेजूच्या नांवान ते संगता मेळोनात आनी तुजो भावार्थ थंय गेल्यार कित्याक ती जेजूच्या नांवान संगता मेळोनात म्हणून तुका भक्ता वसनाका पूण देवाचे उतार कितें सांगता आयका दोग वातेग मुझे नावी संगता मेळटा दोग या तेग मुझ्या नावी संगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगत पळया निंगी तरी आमी घरांत मागताना सांगता या वाड्यान मागताना सांगता या पिरगजन मागताना सांगता या खंय सकड पिरगजचे सांगता म्हण हॉलांत मागताना सांगता या सकड एका रितीन म्हणून सांगता मागताना कोण आसा थंय आमी कोणाच्या नांवान एक वट जोडटा धर्माच्या नांवान गी जातीच्या नांवान गी भाशेच्या नांवान गी या संस्कृतीच्या नांवान गी या ग्रेस्त ग्रेस्त मात्र गी या दुबळे दुबळे मात्र गी या शिकपी शिकपी मात्र गी या दादले दादले मात्र गी या स्त्रियो स्त्रियो मात्र गी सांगा कोणाच्या नांवी आम्ही सांगता मेळटा जात कात धर्म आणि काय भास उंस या किळ आणि किती ग्रेस्त दुबळ म्हणलं लेखी नसताना कोणाच्या नांवान पळया न्ही भाव भयण तरी आमी जेजूच्या नांवान सांगता मेळटा पूण ह्या घरा हांवें सांगलें तुमकां दाखलो बापायक एका रितीचे मागणे आनी आवयक आनी एका रितीचे मागणे आनी पुताक आनी एका रितीचे मागणे कित्याक बापय त्या पंगडांत सरवाला आनी आवय आनी खंयच्या पंगडांत सरवाल्या पूत आनी खंयच्या पंगडांत पळया न्ही गे देखून सहज तुमकां देवाच्या उतरां मुखांत भाव भयणीनो हांव तुमकां हे सत्य दाखोवन दिता जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करा हा जेज तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक म्हणटा म्हजो पाटलाव कर तुमी हांगा आसले सारकें जाणा जाया देवाचे उतार आयकोनचे तुमी सारकें जाणा जाया आमी कोण आसो पाटलाव करी जय कोण आसो कोण आसो धर्मासो गी जातीसो गी एका भाशेसो गी एका पंगडासो गी एका मुखेल्यासो गी कोण आसो जेजूस पाटलाव कर म्हजो पाटलाव कर म्हणटा जेजू फॉलो मी देखून आमी वाचता मातेवाच्या आव्हांजेलांत आवासवर चार ओळ 18-22 पर्यंत मातेवाच्या आव्हांजेलांत आवासवर चार ओळ 18-22 पर्यंत सतत हांव तुमकां सांगता मातेवाच्या आव्हांजेलांत आवासवर चार ओळ 18 मॅथ्यू चॅप्टर 4 Verse 18 and the following. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना जेजू एक दीस गलिलियाच्या सरोवराच्या देगेर पाशार जात असताना दोग भावांक पेद्रु म्हणतात त्या सिमाऊ दोगा भावांक पेद्रुक आणि त्याच्या बाबाक आणि त्याच्या भावा आंद्रेक आंद्रेक ताणे देखले जेजून देखले सरोवरांत ते जाळ उडयतले त्या सरोवरांत गलिलियाच्या सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक कित्याक ते पागी जाऊन ते पागी जाऊन असले ते मास्टली पाकतले आणि आणि ताणे तांकां म्हळे आणि जेजून तांकां म्हळे ये या मुझ्या पाटल्यान जेजून तांकां म्हळे ये या मुझ्या पाटल्यान आणि आणि हांव तुमकां मनशाची पागी करतलो जेजून तांकां नांवान आपयले पेद्रू सिमाव आणि आंद्रे ये या तुम्ही मुझ्या पाटल्या हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो तक्षणच आपली जाळां सोडन ते ताच्या पाटल्यान गेले तांची ती कितें म्हणटा आमी व्याप्त या तांचे काम सोडन वृत्ती सोडन जेजूच्या पाटल्यान ते गेले थंय जाऊन मुखार वेताना ताका दिसले आनी दुसरे दोग बाबा पट्ट्यान जेजो मुखार वेताना आनी दोग जाण थंयसर ताका दिसले जाकोब आणि जुवांव जाकोब आणि ताजो भाऊ जुवांव जेबेदेवाचे पूत जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एका मच्छवार ते बापाय सांगता ते एका मच्छवार असले बापाय सांगता एका दोणीर आपली जाळां समा करता जाळां ते समा करतले तांकां ताणें आपयले तांकां ताणें आपयले तक्षणच मस्व आणि आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या पाटल्यान गेले हे दोघी त्यांची वृत्ती सोडतात त्यांचे सदांचे काम सोडतात आणि जेजू पाटल्यान वेतात
जेज फाटल्यान ते गेले. जेज स्वतःनी पाठलाव केलो भाव बहिणीनो. बापायक सांडून तांचे सदांची काम वृत्ती म्हळ्यार जाळां घालून माशले पक्षाचे काम सोडून जेज स्वतःनी पाठलाव केलो. देखून आज जेजू न्हू तुका विसरून काडला तर ताजो पाठलाव करूं. तूं आज जेजूक वळखताय, जेजूक तुजो सोडवण धर्म स्विकार करताय, तर तुवें आनी हांवें ताजो पाठलाव करीस. आनी ताजो पाठलाव करतना कोणी तुका आड आयला, तर खंयची जात कात, खंयचो धर्म, खंयचे खाण, खंयचे नियम तुका आड आयला, तुकाच तूं विसर, तूं कोणाचो पाठलाव करताय. आमचोच भाव शहरात तुमी जाणा, तरेन तांकां साक्ष दिल्ली. तांची वृत्ती जावन आसले जवळे गार ते सुमार 70 वर्सांनी चड तांकां जवळेचे शॉप आसले थंय. पुणून देवाच्या कामाक जेतना ताका जेजून विसरून काडलो, आपयलो, ताका बगले, ताच्या बापायक बगले. ते संवसारीक काम करना देवाचो पाटलाव करूंक, जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. देखून आयल्या वर्तान दिल्ली साक्ष तुमी आयकल्या, ते जवळेचे शॉप तांच्या परंपरा तावन, तांच्या आजा तावन, पंजा तावन आयिल्ले, देवान आयिल्ले. ते तांणी विकून आतां हांव बापूय आनी पूत दोगी तांकां आसता आनी देवा समर्पण जालां. जेजूचो पाटलाव करूं. देखून जेतना जेजूची तुका वळख जाता, जेतना तूं आनी हांव आमी जेजूक पाटलाव करूं काय शेता भाव भयणी न्हू. जेजू कितें म्हणटा, सांडा संसार सांडा. आतां मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें, जायतें आयकूंक मेळटलें. परत आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 8:18-22 वळ. मातेवाच्या वांजेलांत 8:18-22 पर्यंत. आपल्या भोंवतणी वेडो घाल्ल्या लोकांच्या जमे पळोवन जेजून सरोवराच्या पेले तडीक वचूंक फरमायले. तेदमा एक शास्त्री फुडें सरून, शास्त्री ह्या संवसारांत शास्त्री म्हळ्यार शिकुल्लो मनीस, जाणटो, जाणू आई जोडुल्लो मनीस. एक शास्त्री ताजे सशी येवन म्हणालो, जेजू लेगीत म्हणालो, मेस्त्री तूं वेताय थंय हांवी तुजो पाटलाव करीत. एकलो शास्त्री कितें म्हणटा, मेस्त्री हांवी तुज्या पाटल्यान येता. खंयसर तूं येताय तुजो पाटलाव करून हांवी येता म्हणालो. तेदा जेजू कितें म्हणटा, जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. कोल्यांक माटी आसा, कोल्यांक माटी आसा, सुकण्यांक गोंटेर आसा, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. कोल्यांक माटी, सुकण्यांक गोंटेर, पूण मनशा पोताक मातेन तेंकूंक सय सुवात ना. ताच्या अशें म्हणटा. एकलो कितें म्हणटा, शिसा मदलो एकलो म्हणालो. आनी एकलो म्हणालो, सायबा सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पुणी. म्हाका जबाबदारी आसात, म्हज्या बापायची जतन करूंक आसा, म्हज्या आवयची म्हाका जतन करूंक आसा. पयले हांव तांकां मातयेक पायता. आनी पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर, मेल्ल्यांक मेल्ले मातयेक पावं दी. पूण जेजू म्हणटा, सबार पटी भाव म्हणून म्हाका जायत्यांनी सांगला, ना फादर, म्हजी म्हातारी आवय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना. फादर, म्हजो म्हातारो बापय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना. फादर, 4 दिसां पयलीं तिकली भयण हांगातावन आमच्या कुड्याल तावन तिणें फोन केलो, फादर तुमी मागल्या पुरो फादर, म्हाका येवंक जायना फादर, कित्याक म्हजी आवय आसा, म्हजो बापूय आसा, ती दोगांय घरा आसात, म्हाका येवंक जायना. फादर, हांवें सांगलें, तुज्या आवयची बापायची प्राय कितली, 60 आनी कितले, 65 कितें म्हणाली. हांवें सांगलें, तूं म्हणटा म्हज्या सांगता म्हजो बापूय आसा 86 वर्सांचो, आनी तो आनी हांव आमी दोगूच आसा. जाल्यार ताका सांबाळून सगळीं कामां करूंक आसात. म्हाका रेती दिवचे मात्र न्ही, कावन्सिलींग करचें मात्र न्ही, मागणें सलोवन व्हरचें मात्र न्ही, सगळो टीव्ही प्रोग्राम आमी तयार करूंक आसा, सगळीं कामां करूंक आसा. हय, सकाळीं सांज आसा. जाल्यार आमच्या बापायची आमी सेवा करणी आसा, ताका कितें जाय आसा तें दिवनी आसा, आनी देवाच्या सेवेंत आमी सकाळीं सांज पर्यंत काम करना आसा. आमकां कांय उणें पण दिसना. देखून भाव भयणी न्हू, आमी जर तर कारणां दिता ना, तुजो पाटलाव करूंक आतां म्हजी पराय न्ही, आतां हांव तरणाटो, म्हाका ताज्या सांगता वसूंक आसा, हाज्या सांगता वसूंक आसा, म्हाका हें करूंक आसा, तें करूंक आसा न्ही गे. ओ म्हणटा न्ही गे, म्हज्या
बापायक पहिले वसून मात एक पावंक कोणी म्हाका सोड, उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा. पण जेजू म्हणटा मेल्ल्याक मेल्लस मातयेक पावन दी. मेल्लस म्हळ्यार सबार जाणांक हे कळीत ना, मेल्ल्यांक मेल्लस कशें मातये पायतात. कोण मेल्या त्या संवसाराक, या कोण कुडीन मेल्यात तांच्या कुडीन जीव ना, तांकां पळय कोण आत्म्यान मेल्या ते वचून पावन दी. तांकां तांचे पुरचें काम. दोन दिसां पयलीं एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो, फादर आमच्या लोकांक आनी समजोनी ना फादर, आज थंय हांगासर खंय मागणें जाता थंय धांवतात फादर, खंय सर कोण देवाचे उतार दिता थंय धांवतात फादर. ताका हो म्हणालो मेल्ल्या उपरांत तांकां शिमिस्त्र आसा गी फादर. हो भाव म्हज्या हेडे म्हणटा मेल्ल्या उपरांत तांकां शिमिस्त्र आसा गी. अयो बाबा तुका शिमिस्त्रीत वडले म्हण दिसता बाबा, पूण त्या मेल्ल्या मनशाची माती कूड माती गेल्या रे, ताजो आत्मोकय येता म्हणलें तुका मतींत आसा गी. मागीर ताणें थोडे धाकले दिले, ते विमानांत उलपोवन मेली तांकां शिमिस्त्री मेळ्ळी गी. दर्यान बुडोवन मेळ्ळे तांकां शिमिस्त्री मेळ्ळी गी. कितले जाणी एक सुरे तांच्या घरांनी पडून मेले, कोणाकच खबर ना मेल्यात म्हणून दीस जावन घाण जावन कुसोवन गेले, तांकां शिमिस्त्री मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक गी मनजातीन ग्रासून केले, शिमिस्त्री मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक दर्यांत व्हडल्या व्हडल्या माश्यांनी गिळण काबार केले, तांकां शिमिस्त्र मेळ्ळी गी. देखून भाव भयणीन जेजू म्हणटा मेलेल्यांक मेल्लस मातयेक पावन दित. तूं म्हजो पाटलाव कर. वाचती वळ वास 22 वळ. पूण जेसून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर. तूं म्हजो पाटलाव कर. मेल्ल्यांक मेल्लस मातयेक पावन दी. तूं म्हजो पाटलाव कर. आज भाव भयणीन जेजूचो पाटलाव करचे. आमी आमच्यो संवसारी राठावळी चिंतता न्ही, म्हजी ही जबाबदारी ती जबाबदारी म्हणून चिंतता हांव. एक पटी एका भावान म्हाका बेंगलोरतां सांगले, ना फादर म्हाका येवंक जाय, म्हाका येवंक जाय रित्रे येवंक जाय फादर, कित्याक तुमी बेंगलोर रित्रे देता. साबार पटी हांव रित्रे आयला, पूण ते म्हाका येवन 5 दीस रित्र करूंक जाय फादर. तरी ये सायबा ये ताका तो म्हणून, ना फादर घरा पेटो आसा, तो पेटो आसता पर्यंत म्हाका रित्र येवंक जायना. पेद्रून म्हणजे ते आसले, म्हाका म्हजो मासो आसा, म्हजी दोण आसा, म्हजी माशले पक्षी जाळां आसात. जाकोबान आनी जुवान म्हणजे ते देबे देव आमचो बापूय आनीक जीव आसा, ताका माशले पगूंक आनी कोणी नात. जेजू म्हणटा ना तूं म्हजो पाटलाव कर. देखून आज भाव भयणी ना जेजू कितें तुजें काम जावं दी, कसली तुजी एक वृत्ती या तुजी कितें म्हणटात परंपरा जावं दी. जेजू कितें म्हणटा, उठ म्हजो पाटलाव कर. आमी वाचता मातेवाच्या मंदिरा 9:9 मॅथ्यू चॅप्टर 9:9 परत्यान जेजू अनेकलाक आपयता पळय आनी गी कितें म्हणटा मातेवाच्या मंदिरा 9:9 थंयसो मुखार सलत बेताना वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या मातयो म्हणल्याक देखलो. सुंका काट्यार बसून लेख घेता, लेख बरयता, सुंक वसूल करता. मातेवाक लेवीक ताणें पळयलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या पाटल्यान. तूं म्हज्या पाटल्यान ये, तें काम सोड. माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो. मातयो ताच्या पाटल्यान गेलो, ताचें काम सोडटा, सुंक वसूल करचें काम सोडटा, लेखपाक दवरचें बरो सोडटा, आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. मुखार उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागर आनी दुसरे पातकी येवन जेजू ताच्या शिसासभे पंक्तीर बसले. हे फारीचेवानी पळयले आनी ताच्या शिसाले गीते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारांनी पातक्या सांगता खाता जेवता कित्याक. पळयाने ताका आपयले मात्र न्ही, ताका आपयले आनी ताचे सांगता घरा गेलो आनी ताचे सांगता बसलो जेवणा बसलो. पण हेर कितें म्हणटात, वो जेजू तो दुसरो, ताका सुंकागारां सांगता पातक्या सांगता बसोंक ना, ताका जेवंक ना, ताका खावंक ना, ताका पियोंक ना, ताणें उपाशी रावंक आसा. पण जेजू कितें म्हणटा,
जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वयसाची गरज ना भलायकी असलेल्यांक वयसाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक पिडेस्तांक मुखार वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका साय दया नय बलिदान हांव आयल्या पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय पळया न्ही जिजू आपयता ताजो पाटलो करूंक भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आनी ताजो पाटलो करूंक आपयताना तो पळया हर एक कतारच्या मनशांक आपयता माश्टले भक्तेल्या पेद्रूक सिमावक ताज्या भावा आंद्रेक परतून माश्टले भक्तेल्या जाकोबाक आनी ताज्या भावा जुवांक सुंक वसूल करतल्या हांगा मात्यावाक लेवीक आपोवनच आसा देखून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी खुशी वर्तावंक जाल्यार भाव भयणीन आमची कितें कामां आसा तीं देगेन दवरूंक आसा ताका चड आनी चड आमी इम्पॉर्टन्स म्हणटा प्रामुख्यता दिवंक ना पयलें जेजूचो पाटलाव करूंक परत आमी वाचता सा मात्यावाच्या मांजेलां धावा वसवर धाव्या वसवरांत आमी वाचता जेजू ताचो पाटलाव करूंक 12 जाणांक विचता धावा वसवर पयल्या वळीन तावन उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागया पयले आनी देवसा दवडवस आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो जेजून तुका म्हाका आमकां आपयलां जाल्यार कित्याक आपयलां एक घडी चिंतून पळया आज भाव भयणी लेवीक मात्यावाक जेजून आपयलें ताजें काम सोडून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताणें दिल्लें काम करूंक आज आमी ताजें काम करच्या बदलाक मात्यावाक पळय ताजें काम सोडीचें पडलें खंयचें सुंक वसूल करचें लेख दवरचें आज जेजूची सेवा करूंक आपयल्ले आमी जेजू दिल्लें काम सोडून लेखपाक करूंक गी पयशे वट्ट करूंक गी या बिजनेस करूंक गी हे कडेन पळया संवसारांत पळया दोळे उक्ते दोन पळया आज आमी जेजूचें काम करता गी जुदासाचें काम करता आमी व्हडले व्हडले फायनान्स मॅनेजर जाल्या कशें आमी चड आनी चड गिरेस्कांय जोडची कशें आमी चड आनी चड पयशे करचे न्हिंगी एक संस्थो त्या संस्थे मुखार आनी 10 संस्थे उक्ते करूंक न्हिंगी लेवीक उठयलो जेजून सुंका काट्या वयलो आनी ताचो पाटलो करूंक आपयलो आज जेजूचो पाटलो करचे आमी लेवी बरी मात्यावा बरी सुंका काट्यार बसले हांव देखून परत तो आपयता 12 जाणांक विसून काडटा लोकां मदल्या 12 जाणांक विसून काडटा आनी कितें म्हणटा आनी देवसार दवडस आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो हें काम करूंक आमकां विसलां भाव भयणीन देवसाराचें कामां नाश करूंक देवसाराचे सर कुयुक्त्यो नाश करूंक तुका आनी म्हाका जेजूचो पाटलाव करतल्यांक ताणें आमकां विसलां आपयलां म्हणून आज देवसाराक आनी ताच्या कामांक नाश करच्या बदलाक आमी देवसाराक सांगात दिता देवसाराच्या कामांतच आमी वांटयले जाल्या न्हिंगी संवसाराचो अधिपती जावन आसल्यार देवसाराची कामां करता संवसाराचें नांव जोडूं संवसारांत पदव्यो जोडूं संवसारांत अधिकार जोडूं संवसारांत लोकांक देवाची ओळख दिवच्या बदलाक संवसाराक आमी तांकां वेंगयता ह्या संवसाराक तांकां आमी गुलाम करता संवसाराची शिकोवण देऊन संसाराची जाणवाय देऊन संसाराच्यो वृत्त्यो शिकवण आज पळय आमचें शिक्षण कित्याक उपकारता देवाची ओळख देऊन उपकारता गे तुवें आनी हांवें आमी शिकचें आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें शिकप देवाक वळखूंक उपकारता गे ताजें ताजें बिजनेस सुरू कर ताजें ताजें ऑफीस उक्तें करूंक ताजें ताजो पंगड करूंक ताजे ताजे संस्थे उबारूंक न्हय गे देवाच्या सेवे खातीर म्हणून उबारलेले संस्थे सयत आ संवसाराचे गुलाम जाल्यात पयशांचे गुलाम जाल्यात आ देवाच्या राज बांधच्या बदलाक आमी आमचे राज बांधता देवाच्या राज बांधच्या बदलाक आमी आमच्या संस्थेचे राज आमच्या सोसायटीचे राज या आमच्या कुटुंबाचे राज बांधता पळया तुमकांच तुमी विचारा आज इतले पंगड आसात इतले संस्था आसात इतले कितें म्हणटात बेस आसात ह्या बेसा मुखांतर जेजूक प्रकट करता आमी ह्या आमच्या बेसाक आमच्या संस्थांक आमच्या
संवसारीक काम हांकां आमी परगट करता म्हणलें तुमी तुमकांच विचारा. देखून स जेजू म्हणटा देंवसा दवडोंगसो सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करचो अधिकार तो 12 जाणांक दिता. ती 12 जाणांचे नांव आमकां कळीत आसात. मागीर पंचवळींत जावन तांचे मिसांव कितें आयका. ह्या 12 जाणांचे मिसांव जेजूचो पाठलाव करचो म्हळ्यार जेजून दिल्ले मिसांव आसा. देखून तो भाव भयणी न्हू तुमकां कळीत आसा दैवीक मिसांव आतां आमी म्हणटले जाल्यार दैवीक मिसांत आमी भागीदार जाल्या. आमची वेबसायट तुमी पळयता जाल्यार टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट इज आवर मिशन. जेजूचे मिसांव मुखार वरचेंच काम तुजे आनी म्हजे आमचे जावन आसा. दैवीक मिसांवांत कोण म्हणटले जाल्यार सांगा ती जाल्यार तुजे आनी म्हजे काम देवाचे म्हळ्यार जेजूचे मिसांव मुखार सून वरचे. आनी ते मिसांव कितें सोव्यावळीन तो नायका. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन दाडले अन्य जातीच्या गांवांत वरतात त्यो वाटो धरी नाकात. निर्देश दिता जेजू तांकां इशारो दिता असली तांकां शिकोवन दिता आनी म्हणटा अन्य जातींच्या गांवांक वरतात त्यो वाटो धरी नाकात. आनी समारिया घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायना. समारिया घरांच्या शहरांनी म्हळ्यार कोण देवाक वळखानंत तांच्या शहरांनी तांच्या हळ्ळ्यांनी तुम्ही प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्या मध्ये वसा. इस्रायल कुळयेच्या विसून काढल्या देवान विसून काढल्या पर्यंत कोण सुकोन गेल्यात त्या शेळ्यांक देवा सरशी पाठी हाडूंक. सबारदानान म्हाका विचारला सबारदानान म्हाका अशें म्हजे कडेन विचारना दुसऱ्यांक सांगला ताणें हांगाच कित्याक क्रिस्तांवांक कित्याक ताणें देवाची उतर तिजे क्रिस्तांव न्हय जाल्ल्यांक दिवं नजो गी. जेजू कितें म्हणटा पयले कोण क्रिस्ताक वळखतात पूण खऱ्या भावार्थान तांकां पयलें क्रिस्ताची वळख दी. क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार क्रिस्तांचो पाटलाव करचो कितें म्हणलें पयलें क्रिस्तांवांक दाखोवन दी. आमचे क्रिस्तांव न्ही जाय की क्रिस्तांव गे हांव पातयेना. हांवें तुमकां सांगला वतू दोन दिसां पयलें आयलो भाव म्हणालो फादर ते थंय येतात थंय येतात तांकां बाप्तिस्म मेळ्ळा मू आतां ते वगडयतात न्ही गी फादर तुगे ल्हान आसतना बाप्तिस्म दिल्लो तो आतां थंय वचून वगडयतात न्ही गी फादर. वो म्हणटा का ल्हान आसतना दिल्लो बाप्तिस्म म्हणटा आजी हें कितें पासपोर्ट रेडी आका तो थंय वचून देवाचे उतर आयकता. आनी कितें चड आसा जेजूक वळखून जेजूक परकट करता जेजूच्या नांवान सकाळ सांगता म्हणून हरिकटल्याच्या गरजान पावतात. कोण चड क्रिस्ताक वळखला देखून भाव भयणीन देखून तो कोण क्रिस्ताक वळखला त्या भाव भयणी सवय आमी सांगात जोडी जाय आमी एकवट जोडी जाय. क्रिस्ता सवय आमचो एकवट क्रिस्ताच्या मोगांत आमचो एकवट क्रिस्ताच्या काकुळतीन क्रिस्ताच्या दया मयेंत. आतां आमी आयकल्लें तें उतार मातेवाच्या वांजेलां 9:13 ओळ वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां फातक्यांक कापोंक न्हय भाग्यवंतांक. पळयात जेजून म्हणलें उतरां देखून आज जेजून दिल्लें तें मिसांव कितें मुखार आयका. वेताना वेताना सर्गींचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. सर्गींचे राज कितें म्हणलें लोकांक दाखोवन दिया. सर्गींचे राज लागी आसा तें जोडूंक लोकांक शिकया. आ संवसारांत राज जोडूंक आमकां आमी पळयता न्ही गे. संवसारांत आमचें म्हणलें कुटाम संवसारांत आमचें म्हणलें एक राज आमचें म्हणलें एक नांव आमचें म्हणलें एक विरोध आमचो म्हणलें एक संस्थो न्ही गे. सिक्वेर अँड कंपनी सोजा अँड कंपनी न्ही गे. हे संवसाराचे भाव भयणी न्हू देखून सर्गींचे राज लागीं पावला म्हण तांकां शिकया. पिडेस्तांक गूण करा मेल्ल्यांक जीव करा कोडकारांक नितळ करा देवसार दवडया. पळया न्ही गे पिडेस्तांक गूण करा. पिडेस्त म्हणटा काली कुडीचे पिडेस्त न्ही. हा सभाजनी चिंतला हा पिडा काली आमच्या कुडीक मात्र येता म्हणून चिंतता आमी. पोर एकलो भाव म्हाका गोंयांत हांव फोन करता फादर म्हाका कुडींत कळ असली पिडा आसा फादर एक न्ही फादर. आनी तो भाव कोण धाकतेरस धाकतेरस म्हाका फोन करता इतली वर्सां तो धाकतेर जावन कितल्या पिडेस्तांची ताणें साकरी केल्या
कितला वडल्या वडल्या आस्पत्रांनी तो वावरला, वडल्या वडल्या डिग्री आसात. आणि तो म्हणता, फादर म्हाका एक न्ही फादर, म्हाका जायत्या तरेची कुडीक पिडा आसात फादर. डॉक्टर म्हाका फोन करून सांगता. हांवें सांगलें ताका, हांवें सांगलें तुझ्या कुडीची पिडा कुडीक तुमच्या वखदांनी काबार जायना. तुझी कुडीची पिडा निवार आसा जाल्यार तुजो आत्म भलायकेंत आसा जे म्हळें हांवें ताका. सिदा तुजो आत्म भलायकेंत आसा जाल्यार तुज्या कुडीची पिडा आपशेंत पयस वता. तुजो आत्म नितळ आसा, तुजें मन नितळ आसा, तुजें काळीज नितळ आसा, कुडीक आपशेंत पिडा पयस वता भाव भयणीनो. कित्याक भितर तावन खावन येता तें. आत्म नासतना तुजो जीव तूं सांबाळी नासतना जिवाक तुज्या तुवें नास केलाय, कुडी आपशेंत नास जाता. कित्याक आमी हाज्या पयल्या वाचलां जीव दिवस परराक आत्म्यान जॉन 6:63 जुवांच्या वंजला 16:60 आनी 33 ओळ तुज्या कुडीक भलायकी दिवची, या तुज्या कुडीक बॉल दिवचे, तुज्या कुडीक जीव दिवसो कोण ऐका ऐका. जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्या की उपकाराना. इंग्लिशांत द फ्लॅश इज युजलेस, म्हळ्यार मनशाची कूड तेंच्या कसं उपकाराना. हांव तुमचे लगी उलयला, हांव तुमच्या लगी उलयला ती उतरां. आत्मीक जीव दिवची. लग्न या दक्तराक सांगले, बाबा तूं कुडीची पिडा कुडीची पिडा कुडीची पिडा म्हणटाय, कष्ट कष्ट सोसूंक जायना म्हणटाय, तुजे वनी चड कष्ट ताणें सोसले, तुजे वनी चड घाय ताणें सोसले. कित्याक तो आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो. जेजू आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो, आत्म्याचें बोल ताका आसले, देखून कुडीचे घाय ताणें सोसले, कुडीची सर दुख दोनी ताणें सोसले. कित्याक आत्म्यान तो बलिश्ट जावन आसलो. हाज्या पयलें जायते जातले हांवें तुमकां दिला, कोण आत्म्यांत बलिश्ट आसा तो कुडीच्या खंयच्याच दुख दोनेक भियेना. लाखा लाखांनी तुमी गेल्यात न्ही चालो रेसाच्या पांयां तळाक, पूण समजून न्ही म्हणून न्ही अजापा अजापा जातात म्हण गेल्यात. पूण ताका आसलो भावार्थ, ताका आसली भक्त, ताका आसलो देवाचेर पाती आनी तुका आनी म्हाका आमकां ना न्ही. ताका जीव जीव तूल पयलो जाल्यार त्या आत्म्याच्या पळान ताणी सोसून व्हेले. आणि तुम्ही एक लहानशे घेऊन झाले पिढ्या येला सांगलो रे म्हणजे गुण करता म्हणून, तो सांगलो रे तुका शिकयता तुझी पिडा हांवें सोसयल्या कष्टा मुखार कांयच न्ही म्हण दाखयता. हे समजूनच्या बदला अशें आमी धैर्यान स्वीकार करच्या बदलाक आमी खंय अजापान जातात म्हणून. अजापान जावच्या बदला साबार जाण गेल्ल्यांक थंय जायतें वायट जालां, खंय कितल्या जाणांचे खंय ते सोर नेलां, खंय कितल्या जाणचे भांगर लुटले, खंय आनी एकल्यान म्हाका येता येतानाच म्हळे आमच्या पुताक आमी थंय व्हरता म्हणटा तर त्या वाटेर पूत देवन गेला खंय गेला म्हण आमकां खबर ना फादर. अळे थंय वसून अजाप जावच्या पयलीं हांगा स गायब जाला. देखून भावां भयणीनो म्हाका सांगलो रे ताजी फाती आनी ताजो भावार्थ आनी ताका देवाचेर आसलो तो भरवसो म्हाका दाखोवन दिता, उखोवन दिता. देखून आस सांगलो रे सा बरी म्हजो भावार्थ तीर्थ जाला. हर एक सांताच्या जिने मुखांत ताणी कशें देवाक मानवन घेतलें, देवाक वळखालें, जिसो पाटलाव केलो ते आमी पळोवन तांचे बरी आमी पाटलाव करूंक शिकायचे. बदलाक आमी हांच्या पाटल्यान धाडटा. आनी फादर जेर इतलें तुमकां भोवमान भोवमान सांगता, म्हजो पाटलाव करूंक न्ही, म्हाका धैर्य दिल्ल्या जेजूसो तुमी पाटलाव करचे, म्हाका जिवीत दिल्ल्या जेजूसो तुमी पाटलाव करून तेचे जिवीत तुमी जोडीचे. म्हज्या कश्ट आकांता वेळार दग दोन हांव कशें घट्ट रावलां भावार्थान थीर रावलां, तशें तुमी तुमच्या कश्ट आकांतान दग दोन वेळार थीर रावाचे. तें दाखोवन तुमच्याक आमी दीस रात वावरता, म्हजो पाटलाव करूंक म्हजो जनसंख वाडावंक न्ही, भियेनाकात. खंयसरी तुमी म्हज्या पट्टेंत दखल जावनात आनी जायनाकात. भाव म्हयने देवाचे उतार दिवन हांवें कसो पाटलाव जेजूसो देवसार असो न्ही. ह्या कोण पळय जेजूसो पाटला कोण म्हाका आड रावल्या तांचो न्ही, तांकां देखीक दवर. कित्याक जेजून कसली कसली पदवी दिल्या सातव्या वळींत जावन वेताना सर्गींचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पसारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोटकारांक नितळ करा, देवसार धांवडया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां फुंक्याक तुमी दिया. आज जेजूचें काम करचें आमी फुंक्याक आमकां मेळिल्लें फुंक्याक दीस. हाजे पयलीं तुमकां साहित्य जातले दिल्यात वो वावर पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव देवा असो मोग कितें म्हणलें दाखोवंक, हे मिसांव देवाची दया माया
कळत कितें म्हण दाखोवंक हे मिसांव देवाचे सकत कितले म्हणले दाखोवंक देखून जेजूचो पाटलाव करचे आनी जेजूक महिमान दिसे भाव भयणीन मुखार आयका बंगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेन दवरी नाकात संवसाराचेर न्ही आमकां भरोसो आस्तिकतेचेर आमचो भरोसो न्ही कितले आमी दास्तान करता एक तुमकां दाखलो दिता भाव भयणीन दैवीक उलो रेतीरमंदर चार वर्सांनी जाल्लें तें काम पळोवन तितले अभिवृद्धी तितलो हजारांचो लोक येवचो पळोवन म्हज्याच वडिलान त्या दाळा म्हणलें इतलें पुराय केलां हांवें तुवें चार वर्सांनी मुखार कशें सोलोवन व्हरचें देखून मुखलें कांय चिंतलां हांयें की हे सोलोवन व्हरूंक मुखार जाय तितलो आई वाज तुवें उट्ट करून दवरलाय की हांवें सांगलें इतलें काम करूं देव दिताना मुखलें काम मुखार सोन व्हरून देव दितलो म्हळें आय बिलीव इन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हळें हांवें म्हज्या वडिलाक ताका तो कितें म्हणालो जाणान गी म्हजे सांगात आनी चार जाण आसले आमच्या संस्थेचो वडील कितें म्हणालो जाणान गी यू कॅनॉट ऑलवेज डिपेंड ऑन प्रॉविडन्स केदनाय देवाचे भरोसो दवरल्या जायना म्हज्या वडिलान दिल्ली जाप ताका हांवें म्हळें तुका भरोसो ना पूण म्हाका भरोसो आसा देवाचेर हांव फाल्यांचें चिंतना आज कितें जाय देव दिता आनी तो दिला आनी मुखार दितलो तो साणी ना तो सोडी ना ताचे कडेन कांय उणें ना धैर्यान दिल्ली जाप तुका देवाचेर भरोसो ना पूण म्हाका देवाचेर भरोसो आसा तेतून आमी म्हणटा न्ही गी देव आब्राम आसो देवी जाकासो देव जाकोब आसो देव तुजो आनी म्हजो सगळ्या परजेसो रोसलो देव तुका पोसता पोसो देव तुका राखता देखून स्तुती करूया देखून भावां भयणीन तुमकां तितलो भावार्थ ना जावं परो देखून तो जेजू म्हणटा बांगार जावं रुपेन जावं तांबे लेगून जावं आनी तुमचे पोतयेन दवरी नाकात पयणांक बुती जावं भावां भयणीनो भावां भयणीनो म्हाका एका भावाचें हें आयला म्हजे कडेन आसा एक ईमेल तो दोळ्यांनी पळोवन पळयल्लेच म्हणटा आमच्या पेस्तांक करसल्लो दुडू आमच्या परबेक करसल्लो दुडू आमच्या जेवणाक कणाक करसल्लो दुडू आमच्या संभ्रमाक दाबाजेक करसल्लो दुडू मात्र न्ही आमच्या धार्मिकांच्या आनी रिलिजियसांच्या हातूंत नांवार आसलो दुडू वट्ट केल्यार सगळ्या संवसारांत एकच एक भिकारी आसचो ना म्हणटा तो तितलें पूंज येयलां पुंजोवन दवरलां कित्याक आमकां देवाचेर भरोसो ना आमकां देवाचेर भरोसो ना आमकां भरोसो दुडवाचेर आमकां भरोसो आमच्या कितले आमी पुंजोवन दवरला न्ही गी कितली आस्त आसा ताचेर न्ही गी देवाचे उतार कितें म्हणटा थांबे जावं बांगर जावं रुपेन जावं तुमच्या पतयेन दवर नाका म्हणटा आनी आमी पुंजयलां तें दिवच्या खातीर हेरांच्या बरेपणा खातीर तें कसूनच्या बदलाक कितलें दाखलें जाय तुमकां दुबल्या धाकट्या म्हणून उट्टू केलें दान तें उट्टू जावनूच वता दुबळो वचून इसरतना ना म्हणटात जाय जाल्यार डोनेशन दी म्हणटात पिडेस्तां खातीर जमो केलें दान थंय वचून पिडेस्त इसरतना दिवं कांय ना म्हणटात देखून जेजू म्हणटा पयशांनी तसलें काम करूंक जायना जेजूचें मिसांव तूं आनी हांव आमी पयशांनी करता म्हळ्यार कर येता म्हूण चिंता जाल्यार आमी पटोवन पडल्या देखून जेजूचें मिसांव आमी मुखार सनवरीचे जेजून दिल्या पदवेन आनी अधिकारान हाज्या पयलीं आमी वाचले 10 वर्सांवर पयली ओळ परतान एका माते वसो वांजेल 10 वर्सांवर पयली ओळ उपरांत जेजून आपल्या 12 शिशांक लागया पयले आनी देवसार दवंडोवन सो देवसार दवंडोवन सो सर रोग आनी पिडा शिडा गुण सर रोग सर पिडा गुण करसो अधिकार तांकां अधिकार तांकां दिलो तांकां बजेट दिवं ना पयशे दिवं ना लाखां लाखांनी तांकां अधिकार दिलो आज
आमकां खंयचें मिसां उक्तें करचें जाल्यार पयलें बजट जायचें. आज आमकां खंयचेंय एक धर्मीक कार्य सोरीचें जाल्यार पयलें उट्टू जायचें न्ही गे. इतलो खर्च आसा, पयलेंच आमी अनावंस करता न्ही गे. फेस्त करचें जाल्यार इतलो खर्च आसा, घरां घरांक इतलें जायचेंत फेस्ताच्या लोकार पांयशीं पांयशीं उण्णें म्हळ्यार. भावां भयणीन देवाचे उतार कितें सांगता, तुमी हें समजून तुमी हें वाचून कित्याक आनी कितें तुमी धैर्य घेनात भावां भयणीन. आमी जिजूचो पाटलाव करूंक आमकां आपयलां गी या सैतानाचो पाटलाव करूंक. देखून मुखार मुखार आयका, दव्या वसवरांत दवी बोल. पैणाक बुती जावं, तुज्या पैणाक बुती जावं, बदलूंक दगलो जावं, बदलूंक आनी दगलो जावं, पांयांक वाणो, पांयांक वाणो जावं, हातांक दांडो जावं, हातांक दांडो जावं. हे नाकात म्हळ्यार कितें, पुरो आमकां पुरो सेल्फ सफिशियंट न्ही गी. म्हाका आतां उडास आसा भाव भयणीन, पयणार येतो न्हय पुरो बुती बांदून वता आमी. देवाचेर आमकां भरोसो ना, आमी देवाचें काम केल्यार देवाचे मनीस आमकां दितात, या तांचे आसलें ते वांटून घेतात आनी तांचेर आशिर्वाद पडटा, आशिर्वाद जोडून घेतात म्हणल्यार आमकां भत्ये ना. मात्र न्ही तुजें आनी म्हजें जसो पाटलो करचें जें मिसांव कितें मुखार आयका. इकराव्या वळेंत खंयच्याय शहरांत वा हाडलेन तुमी रिक्तस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दी तसलो मनीस कोणी म्हूण कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयसो भायर सन वस आसर तांगेरच रावा. पळया कोणें तुमकां स्वागत दिला, कुशेन स्वागत केला. आज कितले जाण आसा कुशेन स्वागत केले, क्रिस्ताक वळखले, देवाच्या उतरां वरवीं जेजूच्या नांवान आमकां जिवीत मेळटा, धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, आमकां खंडीत जावन आदार मेळटा म्हण समजलें मात्र देवाच्या मनशांक स्विकार करतात. उरले आयलो तो देखून खुशेन स्विकार केल्यार थंय वसा. कितें दिलां तें काणग्या म्हणटात मुखार, त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून. तसल्या घरांत कोणे देवाच्या सेवकाक कोणे देवा विसरलेल्या त्या प्रवाद्याक खुशेन स्विकार केला तांकां देवाचें समाधान तुमी दिया. भावां भयणीन जेजूचो पाटलाव करतल्यांक निजायकी करन्स आनी संपूर्ण तरण पाटलाव करतल्यांक आमी स्वागत करतना या तांचे समय आमी जेजूचो पाटलाव करतना तुका आनी म्हाका कांय उणें ना, भियेना कांयच उणें ना. पूण थोडे जेजूचे काली नांव मात्र लुटूंक येतात, बिल्लां बरोवन दितात, इतले दिजेत्त म्हणटात. तेमी सांव देवाचे न्ही, तेमी सांव जेजूचे न्ही. मुखार आमी वाचता मत्तयाच्या वांगडा 12 वसर काडा आनी 12 वसरान. जेजू ते जाणा जावन थंयसो गेलो तरी पूण सबार जण ताच्या पाटल्यान गेले आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणे गुण केली. पळय जेजू पाटल्यान ते गेले, जेजूचो पाटलाव करून ते गेले, जेजूचे भरवसो दवरून ते गेले, पत्य येवन ते गेले आनी जेजून तांकां बोरींग केली. आपणाचे नाव परगट करिनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. जेजून कितें म्हळें, सांगा नाका ते म्हजें नांव सांगा नाका ते, पण आमी कितें करता पयलें. म्हाका आतांय उडास आसा भाव भयण, आतांय उडास आसा. दैवीक रितीन मंदिराक आमचें काम जावन आसतना एकलो भाव आयलो परगांवान तावन, ताणें म्हणाले आमी सगळ्यांनी मेळोन आमच्या नांवान म्हळ्यार आमच्या ह्या पिरगेच्या नांवान आमी उट्टू केल्यात, देखून ती म्हजे कडेन दांडिल्या हांवें दिताना दोग जाण साक्ष आसा जे म्हणला, मात्र न्ही हांवें तुमच्या कडेन दिताना तुमी कान घेतना एक फोटो काडी जे म्हणा, देखून आमी दिताना एक फोटो काडा म्हणाले. सांगले तुमची खुशी भावान, तुमकां तुमी दिताना ती फोटो तुमी मागीर पेपरा घालूंक आसा, तुमी दिल्यात सांगूंक आसा, या थंय वचून हळे तुमचें नांव जोडूंक आसा दिलाय बस कितलो म्हण सांगना. मात्र तशें गुटांनी येवन कितल्या जाणांनी नांव नाका, हें नाका बऱ्या कामाक देवाच्या महिमेक म्हणून दिलें आनी नांव नाका म्हणून ताच्या कांय 100 वांट्यांनी सट दिल्ले आसात. पुणी म्हळ्यार नांव हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणटा, आपणाचें नांव परगट करिनाय म्हणून ताणें खडक्क ताकीद दिली.
आणि अशें सिद्ध जावंक पावलें अशें जेजू विशयान सिद्ध जावंक पावलें कितें तें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें इसाया प्रवाद्यान वय इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत आमी वाचता तें मागीर आयकुया चाळीस आनी दुसऱ्या वचनांत पयल्या वळींत सातवी ओळ कितें बरयलें तें पळया म्हजो सेवक पळया म्हजो सेवक हांवें विसरून काढलेलो ताणें विसरून काढलो जेजून विसरून काढलेलो तो सेवक म्हजो मोगासो म्हजो मोगासो म्हाका भोवमान वाल्लो भोवमान वाल्लो ताचेर म्हजो प्रेरकात्मो हांव धाडतलो जेजूच्या सेवकांचे ताच्या पाटलावदारांचे जेजूचो पवित्रत्म देवन येता ताणें धाडलेलो प्रेरकात्म आसा भावा भयणो ताचेर म्हजो प्रेरकात्म हांव धाडतलो आनी तो म्हजे तीर्प सर्व परसांग पासारतलो म्हजे तीर्प सर परसांग सर परसांग सगळ्या परजेक तो म्हजे तीर्प पासारतलो तो झगडचो ना तो झगडचो ना वा बोबाट मारीचो ना बोबाट मारीचो ना रस्त्यांनी वडल्यान भाषण करचो ना रस्त्यांनी पब्लिक जाग्यान तो वडल्यान भाषण करचो ना नुरगोन गेल्लो चिवो तो मरचो ना नुरगोन गेल्लो तो चिवो मरचो ना मिनकुंची वात पालवोंसो ना मिन म्हणची ती वात तो पालवोंसो ना नितीक जैत लाबासर तो असो चलतलो नितीक खातीर तो झुजतलो या चलतलो ताच्या नावाचेर राष्ट्रांत ठेवतली बरवसो देखून नितीक खातीर सोम्यासो ताळो जावन तो वावुरतलो सोम्यासो सेवाक ताचो पाटलाव करतलो वडलो आमी आयकला जेजून म्हणले ती उतरां कोण ताचो पाटलाव करता घे तुजो खुरीस आनी कर म्हजो पाटलो म्हणटा जेजू पूण अशें करताना भाव भयणीनो संवसारी मनशांक तें पसंद ना जेजूच्या काळारय पसंद नातलें प्रधान याजकांक मतबाऱ्यांक परिजवांक शास्त्र्यांक पसंद नातलें जेजून करचें काम प्रवाद्यांच्या काळारय प्रवाद्यांनी करचें काम तेदाळच्या त्या काळाच्या रायांक पसंद नातलें शिसांचे कामी जेजू मरोन जीवन जाल्या उपरांत शिसांनी केल्ले कामी त्या काळाच्या चक्रवर्तींक त्या काळाच्या पदवेदारांक पसंद नातले बेश्टयले तांकां थंड राव म्हळे दग दिले तांकां तिस्स निराकरणी जेजू की मेळ्ळी आमी वाचता मतेवाच्या वंजेलांत आवासवास सोळा सुविस्तावन अठ्ठावीस पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर सिक्स्टीन ट्वेंटी फोर्थ अनवास ट्वेंटी फोर्थ अन उपरांत जेजू तो आपल्या शिसांक म्हणालो कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून आपणाकच तो इन्कार करून दी आपलो खुरीस उकलून घेवन आपलो खुरीस ताजे कितें कश्ट आसा कंत आसा बेजार आसा सगळे उकलून घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी म्हज्या पाटल्यान येवन दी आसा बार जाणांक म्हाका म्हजे कश्ट वट जाल्यात म्हाका म्हजेंत वो जे कश्ट जाला म्हाका म्हज्या बापायक पळोवंक आवयक पळोवंक भावाक सुदारसूंक भुरग्यांक सुदारसूंक जायना म्हाका वेळ ना बा जेजूचो पाटलाव करून निंगी पूण जेजू कितें म्हणटा तुजो खुरीस तूं उकलून घे आनी म्हज्या पाटल्यान ये आनी कोण आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता तूं तुजो जीव वाचोंक सोदताय तर तूं तुजो जीव होगडायताय पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत जीव होगडायता तो आपलो जीव निसाय की वाटयता देखून भाव भयणी जेजूच्या कामांत आमच्या जिवाची आशा केल्या जायना पूण म्हजे खातीर कोण आपलो जीव वाटयता तो ताजो जीव सांबाळटा मुखार मनशान आपलो जीव होगडोवन सगळो संसार जोडलोस म्हणया तर तातूंत कितें फायदो कितें फायदो पळया न्ही देखून सगळ्या संवसारा खातीर आमी जियेता न्ही निमाने थोडी वर्सां रिटायर्ड आनी म्हाका दुसरें कांय काम ना देखून हांव इल्ली सेवा दिता ती पुंक्याची सेवा दुसरें काम करूंक ना म्हणून देखून बाबा आनी भयणी सत जाणा जावन तुका जसो पाटलाव करूंक आसा घे तुजो कोरीस तुजी कामां आसात तुजी जबाबदारी आसात ताचे सांगात आस हांव जेजूक साक्ष दिता हांव जेजूक प्रगट करता जसो पाटलाव करता देखून आतां जेजूचो पाटलाव करचें आनी कसो ताजो पाटलाव करीचे कित्याक ताजो पाटलाव करीचे आमी जाणा जाव्या मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता हांव तिसरो वसवर आनी तेरावी आनी चौदावी वळ मार्क चॅप्टर थ्री वर्स थर्टीन टू फोर्टीन उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले जाय जाल्ल्यांक तो आपयता सकळांक आपोवना
थोड़े फटी आमी चिंता सगळ्यांक आपला ये म्हणून सगळ्यांक आपयल्या रे थोडे गेले ताज्या पाट लागून ओढ हिंडत गेलो कित्याक गेलो म्हणजे मागीर सांगता हांव तुमकां आतां पळय येता न्ही ओढ हिंडत गेलो आवराच्या उदक आयल्या बरी तीन दीस मात्र सालो रे सद्या पांयांतळा ताज्या उपरांत ना हिंडत गेलो बाळोजीच्या पांयांतळा वर्सांत ये पटी मात हिंडत गेलो तेजेजूच्या पाटला उदार न्ही तेजेजूचे पटला उदार न्ही खाली मेळटा गी जाता गी गुण जाता गी दुख नपंच जाता गी काम मेळटा गी शरीक मेळटा गी पूण जेजून कोणाक जाय जाल्यार विसरून काडलें आनी कितें हांवें विसरून काडलें आतां आयका आनी ते ताचे सचे आयले आपल्या संगत आसचे खातीर आपल्या संगत आसचे खातीर आनी सुवर्ता परगट करचे आनी सुवर्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले आतां आयका जेजो पाटलो करचो म्हळ्यार कित्याक जेजूचे शिसवचे म्हळ्यार कशें ताचे संगत आसचे खातीर पयलें ताज्या खातीर धर्मा खातीर न्ही बिना खातीर समर्थी खातीर न्ही जेजून पयलें शिसांक विसलें ताच्या पाटल्या उतारांक विसलें ताचे सांगात आसचे खातीर आज कितले जाण ताचे सांगात आसात कितले जाण लोकांक कडेन मागणी करूंक तयार आसात जेजूचे शिस म्हणले ते मनयारी म्हणले ते पाटला उतार म्हणले शिस म्हणले इसारा तुमकां दिसारा लोकांक सांगात घेवन कशे कुटुंबांत आवय बापूय भुरग्यांक सांगात घेवन मागणी शिकयतात तशें आमचे आत्मीक वडील कितले जाण लोकांक सांगात घेवन भक्तेन आत्म्यान स्वतान इसारा कित्याक कोण जेजूस हांवें ना तो हेरांक जेजूस अशें हाडूंक सकाना खंडी सकाना इफ यू डोंट वॉक विथ गॉड यू कॅनॉट वर्क फॉर गॉड कोण देवा संगीत देवा सवय ना तो देवा खातीर काम करूंक शकना कितले जाणां पळयलां भाव भयणीन तुमी देवाक सत मानतल्या देवाक उलो मारतल्या देवाक न्ही जाय की देवाच्या पांयांतळा दिंबेर पडून मग्न करतले कितले जाणां तुमी पळयलां आत्मीक वडील धर्मीक वडील कितले जाण आसा सांगा देखून भाव भयणीन जेजून विंचून काडले 12 जाणांक ताचे संगी रावंक ताचे सोवे आसून ताचे संगात आसचे खातीर आसचे खातीर आनी सुवर्ता परगट करचे खातीर पळयानी सुवर्ता परगट करचे खातीर सुवर्ता परगट करचे खातीर देवाच्या राजा खातीर वावरचे खातीर ताणें विंचले देखून जेजो पाटलाव तर तूं या हांव खाली हांवें मातेकल्यान पाटलाव केल्या पावना सर्गीचे राज कितें म्हणलें हांवें जाणां जाय ते सर्गीचे राज तुवें आनी हांवें परगट करीचे कोण जेजूचो आसा जेजूची वळख आसा तो मात्र हेरांक जेजूची वळख दिवंक शकता आनी हेरांक जेजू सरशी हाडूंक शकता नाजाल्यार जायना आनी तेंच आमी पळयता लुकाच्या मांडेलांत तिसरो आवासवर तेदाळच्या काळाचे जुआ बप्तिस्ताच्या काळाचे व्हडले व्हडले पदवीदार आसले आयका आवासवर तीन ओळी एक तावन स पर्यंत तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15 वर्सा पोन्स पिलात जुदेसो अधिकारी जावन आसा तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15 वर्सा तिबेर चक्रवर्ती तो अधिकार सोलोन आसा पोन्स पिलात जुदेसो अधिपती पोन्स पिलाती जुदेसो अधिपती जावन अधिकार सलेत आनी हेरोद गालिलिया प्रांत्याचो उपाराय हेरोद गालिलिया प्रांताचो उपाराय जावन अधिकार चलोवन आसा आनी ताचो भाव फिलीप इतोरियाचो भाव हेरोदाचो भाव फिलीप इतुरियाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय जावन आपलो अधिकार चलोवन आसा आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता मात्र न्ही आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता अन्नास आनी कायफास श्रेश्ठ याजक जावन आसले श्रेश्ठ यजक काय पास आसलो श्रेश्ठ यजक जाकरीच्या पुता जुआ
अरण्यान देवाचे उतार प्राप्त झाले. देवान जो हांव कित्या विचारून काढलो. अन्नास श्रेष्ठ येजक जाऊन असो न्ही, कैपास श्रेष्ठ येजक जाऊन असो न्ही, आणि हे सगळे तिबे चक्रवर्ती जाऊन असो न्ही, पोन्स पुलात जुद्या अधिपती जाऊन असो न्ही, आणि हेरोदो आणि एक गलिल्या प्रांताचा उपाऱ्या जाऊन असताना, ताजो भाव फिलिप दोन इतुरे असो आणि त्रकोणी प्रांताचा उपाऱ्या जाऊन असताना, आणि लिसानी अबिलिना प्रांताचा उपाऱ्या जाऊन असताना, देवान जुआंक कित्याक विंचून काढलो. कित्याक? त्या काळात जाकरच्या पुता जुआंक अरण्यान देवाचे उतार प्राप्त झाले. कितें म्हणून मुखार एक तो योर्दान नई भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मन बदली जाय. पळय हांकां जावना, ह्या पदवेर असल्या अधिकार असल्यान जावना, ते बदलाक जुआंक बाप्तीस देता. योर्दान नई भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मन बदली जाय, लोकांक स्नान घे जाय, लोकांक पदकांच्या बोक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हे आमच्या पदवेर गद्देर बसून आसात, ते देवाक वळखनातले, देवाक वळखनातले, देखून देवाक परगट करूंक जायना तांकां. देखून तूं जकारियाच्या पुता जुआंक देवाचे उतार प्राप्त जाले. आनी मुखार सुती वळ हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडले. अरण्यांत एक ताळो, अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. बोब मारता, सोम्याची वाट तयार करता. सोम्याचो सेवाक, सोम्याचो पाटलाव करचो, जेजूचो पाटलाव करचो, सोम्याची वाट तयार करता, आपणाची वाट तयार करिना. सोम्याच्या शिसांनी सोम्याची वाट तयार केली, सोम्याच्या राजा खातीर तांणी वावुरले, सोम्याचे राज परगटले, सुवार्ता प्रगट केली. आज खंय जाऊन खंय गेले आता सोम्याचे सेवक म्हणचे आम्ही, खंय गेले आम्ही सोम्याचे पाटलावदार म्हणचे आम्ही, खंय जाऊन खंय गेले आम्ही सोम्याचे अपोस्तल म्हणचे आम्ही. सोम्याक प्रगट, ताजे सांगात असो न्हू, सुवार्ता प्रगट करू. आणि कसली ती सुवार्ता? जेजून हाडिल्ली तीच सुवार्ता. लुकाच्या बांधला सोता वस 18 वळींत आम्ही वाचतो कितें सुवार्ता. जेजून दिल्ली ती सुवार्ता, जेजून प्रगट केली तीच सुवार्ता. जुआंक वांजेल सोता वसर 18 वळींत अशें आसता. जेजू नजरेताक आयलो, थंय तो ल्हानवट जाल्लो, आपल्या सवय प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो, थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावता. पवित्र पुस्तक जेजूनी ताची सुवार्ता पवित्र पुस्तकात न्हू वाचून सुरू केली. ताका इजाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कोवळो हाडिल्लो, तो ताणें सोडयताना अशें बरोवन आसलें. आतां वास देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. कोण जिस्सो खरो पाटलावदार ताचेर देवाचो प्रेरकत्व आसा. देखून कित्याक? दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करता, दनसतल्यांक दुर्बळ्यांक तो बरी खबर प्रगट करता. आनी ताणें म्हाका अभिषेक केला, धैर्य दिवची खबर, जीव दिवची खबर, सदा नितीची वाट दाखोवची खबर, तो धैरान प्रगट करता. अभिषिक्त सोम्याचो अभिषिक्त ती खबर प्रगट करता. बंदेंत असल्यांक सुटका, बंदेंत असल्यांक सुटका, कुर्ड्यांक दिस्त, कुर्ड्यांक दिस्त, दणसतल्यांक सवका साहेब, दणसतल्यांक सवका साहेब आणि सर्वेश्वरान दया माया दाखोवचे वरस पासारोंग म्हण ताणें म्हाका धाडला. सोम्याची दया माया दाखोवंक ताच्या भुरग्यांक दाखोवंक म्हणून ताणें विंचला. देखून सोम्याचे मिसांव कितें? तें मिसांव ताच्या शिसांचे भाव भयणीन, ताच्या शिसांचे मिसांव कितें? बरी खबर जी ताणें परगट केली तीस बरी खबर परगट करूंक ताणें विंचला. देखून म्हजो प्रेरक आत्मा म्हज्या सेवकाचेर आसतलो म्हणलें तें उतार. इजायाच्या बुकांत आमी वाचता अवसवर 40 दोन ओळी 1-7 पर्यंत. इजाया चॅप्टर 42:1-7. एक देवान विसरलो सेवाक जे कितें जेजून केलें तेंच करता म्हणलें, पयलेंच दाखोवन दिलां. आयका इजाया चॅप्टर 42:1-7. पळया हो म्हजो सेवक, पळया हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरता, हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काढलेलो, तो म्हजो विंचून काढलेलो. देखून देखून आपल्या शिसांक आपल्या पाटलावदारांक जेजूच विंचून काढता. गलिलेच्या सरोवरार तेने चोर
सोलोने तन जेजून विचून काडले पेत्रूक सिमाव ताजी सुवार्ता प्रकट कर थोडे पटी ना सोम्या खातीर हांवें तुका विचून काडला हांवें तुका अभिशिक्त केला ना सोम्याच्या महिमे खातीर सोम्याच्या राजा खातीर सोम्याचो पटलावदार जावन सोमिंत विचून काडटा जेजून कशें सिमावक विचून काडलो या ताज्या भावाक आंद्रेक विचून काडलो या जाकोबाक आनी जुवांक विचून काडलो या लेवीक मातेवाक विचून काडलो मुखार वेता वेताना 12 जाणांक ताणें विचून काडलें मात्र न्ही आमी वाचता लुकाच्या मांजलांत तो 72 जाणांक विचून काडटा आयका लुकाचो मांजल 10 वसवर पयल्या ओळींत 12 ओळ आमी वाचता लूक चॅप्टर 10 हाचे उपरांत सिमियन आनी 72 जाणांक नेमले आनी 72 जाणांक 72 70 आनी दोगांक ताणें विचले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरेक शहराक आनी हळ्येक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले दोगांक धाडले आसा बार जाणी सत खंयच्या पदवेन तूं देवाचे उतार प्रकट करताय आपूण करिना दुसऱ्यांक करूंक सोडिना भावां भयणीन आमी आज जर पाच जेरी कोणाक देवाचे उतार दितल्यांक या कोणाच्या घरा वचून कोणाक देवाचे उतार दिवन बुजोवन दितले हांव म्हणटा खंयच्या अधिकारान तूं गेल्लो मुनीसारल्यार ताका अर्थ सागी हांवें करीचें जालें काम एक जेजूचो पटलावदार जावन शिस्त जावन हांवें कोणाक पळय विचून काडला तांणी करीचें जाल्लें काम आमी करिना हेरांक करूंक सोडिना आज कितले जाणांक देखून जायत्यांनी वय आमकां ताणें बुजोवन दिली कश्टांत आसतना तो येवन आमकां मेळिल्लो कितले जाणां धैर्यान साक्ष दितात हांवें ह्या हप्त्यान 2-3 साक्ष्यो आयकल्यो थोड्यांक ताकीद दिल्या तुमी वसोवन नजो म्हणल्यांक कितले जाणांनी सिद्धा सांगलें आतां आदल्या पोटी आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार जाल्ली एक ल्हानशी गजाल हांव तुमकां सांगता ही भयण आमच्या रित्रेक आयिल्ली आनी ती पाटी वेताना तिका एकलो मेळ्ळो मणयारी खंय गेल्ली तूं हांव पादू जेजूच्या रित्रेक गेल्ली थंय वसोवन नजो म्हणून गुत्तो ना गे तुका ताका देवाचे उतार दिवंक परवानगी ना गुत्तो ना गे तुका कित्याक गेल्ली ताका ताच्या संस्थेन भायर गेला गुत्तो ना गे ह्या ताच्या बिस्पान ताका हे करून बॅन गेला गुत्तो ना गे म्हणल्यार ती म्हणाली खंय संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता बिस्पान ताचेर बॅन गेल्ल्या खातीर हांव ताका हांव देवाक अर्घां दिता म्हणाली खंय ती कित्याक ताका आज संस्थेन भायर गेल्ल्यान बिस्पान बॅन गेल्ल्यान आज आमकां ताचे तो देवाचे उतार मेळ्ळे ना जाल्यार तेय मेळते नासले म्हणाली धैरान एका ह्या जगाक दिल्ली जाप एका बावाट्यान आज ताच्या संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या वरवीं बिस्पान ताका बॅन केल्ल्या वरवीं आज आमकां हो अवकाश मेळ्ळो सगळ्या गोंयांत देवाचे उतार आयकूंक ना जाल्यार हो अवकाश आमकां मेळचो ना आसली म्हणाली ती भावां भयणीन जेजूचो पटलाव करचो जेजून विसरलो वय जाल्यार जेजूक महिमान दिता बदलाक आमी आदले पटी गोंयांत गेल्ल्या वेळार तो म्हणालो मनयारीत म्हणालो खंय देवान विसरून काडलेलो येसाक म्हणटा न्हय तो तूं म्हणालो खंय भावानो भयणीनो आमकां जिवीत मेळना झूज येता झुजे वास येता म्हणटा न्हय एकलो बावट्टी उबे रावन म्हणालो खंय तो झुजे वास म्हज्या खातीर कुर्सार उमकाळूंक ना झुजे वास म्हज्या खातीर कुर्सार मरोंक ना म्हाका पातकाच्या बक्षांनी झुजे वासान दिवं ना म्हजो बावर्थ झुजेचे वास झुजे वासाचेर न्ही म्हजो बावर्थ जेजूचेर म्हणालो खंय वाडल्यान तत्त भाव येवन साक्ष दिली ताणें परित्रे वेळार आका म्हणटात क्रिस्तांचो पटलाव क्रिस्ताक महिमान दिवची म्हळ्यार तशें धैर्यान दिवची भाव भयणीन डायल्यूट करनाका तुमचो भावार्थ दंडळे नाका तुमचो भावार्थ पिगळना जावं दी आयस पिगळलेल्या बरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खटपाचेर घडटा सोंग जाय कोणाक जेजूची ओळख जाली कोणाय जेजूचो पटलाव केलो कोणाक जेजू तांक जिवीत मेळ्ळें तांणी पटलाव केलो हाज कित्याक भाव भयणी अजापन जातात इतली अजापन जातात पूण कित्याक ते जेजूक साक्ष दिनात कित्याक ते जेजूचो पटलाव खंय जेजूच्या राजा विशांत देवाची बरी खबर प्रकट करनात एक विटमीस जालें कसारें जालें म्हाका गुण जालें तांच्याच जाती खातीर आसून दिती पूण भावार्थान ती कित्याक जेजूक साक्ष दिना हांवें म्हणलें बरी लोट आयलो लोटा सांगता माश्टली लुटून आयली लोट पाटीन गेलो थोडी पाटीन गेली लोटा सांगता थोडी खंय सुक्या तळटीर पडली ती मेली सुकी जाली
अरे का गड़िये वाळच्या जरीच्या उदकांत असले त्याची पाट जायना, केदाळ उदकांत जीवी असता. देखो तुका आणि मग आमकां जिसो मोग आसा, तर जिची ओळख जाली, तर जिसो पटला मी जाय की करता हूं, तर खंयच्याय गडी आमी पाटी सरोंक ना. लोकांच्या मांदेलांत आमी वचता आवसवर नऊ वीस आनी तिसऱ्या वळींत जावन तेविसाव्या वळींत जावन लूक चॅप्टर 9:23. उपरांत समेस्थलगी उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उकल घेव आनी म्हज्या पाटल्यान येव. दिसान दीस हांव म्हजो कुरीस देवल्यार मात्र, आळू जाल्यार मात्र, काडल्यार मात्र हांव येता. ना ना ना, साबार जाणांचे अशें आसा, कंडिशन्स आसात. म्हजी पिडा गुण जाल्यार ती जावची नाका म्हणचे हांवें, म्हजे रीण फारीक जाल्यार जावचे नाका, जाल्यार मात्र हांव जिसो पाटलाव करता. रीण फारीक जाल्यार मात्र हांव जिसो मो करता. कित्याक करीजे तुजो कुरीस घे, दिसान दीस घे, पिडे शिडेन ती हांव जिसो मो करता, कश्ट आकांतान देवन जिसो मो करता, दग दोनी ती हांव म्हजो जिसो मो करता, म्हज्या दुस्मानान कितले म्हाका खेळ्ळ्यार हांव जिसो मो करता. हाका म्हणटात खरो मोग. तूं तशेंच सांगता तुज्या मोगाच्या इश्टाक, मोगाच्या गोवाक, मोगाच्या बायलेक तशेंच म्हणटाय, म्हजी पिडा गुण जाल्यार मात्र हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगा. तुज्या पुता सांगताय, तुजे दुवे सांगताय, तुका पिडा आसो न्ही, तुका कितें वजा आसो, तांचो मोग करताय की ना. तर जिसो मोग करताना कित्याक मात्र आमी कंडिशन घालचें. दीस म्हणटा खरो मोग तुका आसा जाल्यार घे तुजो कुरीस, तुज्या कश्टान ताजो मोग कर, तुझ्या पिडेन ताजो मोग कर, तुझ्या सलवाने ताजो मोग कर, तुझ्या दुग्धने ताजो मोग कर, ताजो पाटलाव कर. देखून भावां भयण त्या दाळा मात्र आम्ही सांगित वय अखेर पर्यंत. देखून म्हजो तुम्ही ते कांतार ऐकला न्ही, जेजूचो पाटलाव करचे विशांत, म्हजो शिसांवच्या कुशी ओरताय गे कोरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो. तुजो कुरीस घे, तुजे वजें घे, तुजे कश्ट घे, तुजी पिडा घे, चक्कट घेवन तूं. देखून भाव भयण न्हू निमाणे आमी वाचता सालुकाच्या मांदेला सोदा वावसवर जेजूच्या पाटलां हिंडत येतालो. हिंडत कित्याक येतालो आयका आता काय मेळटा गी म्हणून खावंक, जेवंक, पियोंक, नेसोंक, पांघरूंक असलेली पिडा गुण जाता गी म्हणून अजापा अजापा सोदून गेलो. तांकां जेजू कितें म्हणटा आयका, लुका सवाजल आवासवर सौदा ओळ पंचवीस आनी शीस जावंक कितें गरजेचें म्हणलें एक आयका. एक दीस लोकांचे वड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले, तवळ पाटी गुवन तांकां तो सांगी लागलो. वड जमोन तो जेजूच्या पाटल्यान वेता, वड हिंड जेजून पाटी गुवन ताका विचारलें, जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक, बायले भुरग्यांक, भावा भयणीक आनी आपणाकच पाट करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आतां कळलें गी कोण म्हज्या पाटल्यान येता, आनी ताच्या आवयक सांडूंक जाय, बापायक सांडूंक जाय, भुरग्यांक सांडूंक जाय, ताच्या आस्पदी सांडूंक जाय आनी सगळें सांडूंक जाय, ना तर तो शीस जावंक योग्य न्ही, फावो न्हय. आज आमकां ते पुराय जायना न्ही गी, ते सकड बापय मेल्ल्या उपरांत, आवय मेल्ल्या उपरांत, पुता काजार जाल्या उपरांत, दुवे काजार जाल्या उपरांत, आतां हांव एक सुरी आसा, म्हाका कोणाचो सांगात जाय. देखून हांव जेजूचो पाटलाव करता आनी कोण जेजूचो पाटलाव करता तांचे सांगाता. साबार जाणें म्हणलें आसा म्हजे कडेन, फादर म्हाका कोणी नात, हांव एक सुरी, म्हाका येवन तुमच्या सांगात रावंक जाय. कोणाचो पाटलाव करताय, म्हजो गीताचो, म्हाका हे तुमच्या सांगात रावंक जाय. तुम्ही ताजो पाटलाव करिनात, म्हजो पाटलाव करून पळयतात. म्हळ्यार म्हाका कोणी आदार ना. देखून आमी तुमच्या सांगात असल्यार तुम्ही खंय येतात थंय आमकां दंगाने मांगाने करूंक. देखून हांवें पयलें सांगलां, कोणी नातल्यार, कोणी नातल्यार हे मीस हांव अखेर पर्यंत निमाणो स्वास पर्यंत मुखार सून येता. तितून पर्यंत त्या जेजूचो पाटलाव करना आमी येतो, भिये नाका.
तितून पर्यंत कित्याक हे मीस हांव ताणें दिला, ताणें म्हाका विंचून काडला. आमी वाचता जुवां वांजेलां 15:16 जॉन चॅप्टर 15:16 जुवां वांजेल आवासवर 15:16 देखून आज परतां सांगता तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. संवसारांतल्या कोणेय म्हज्या आवय बापायन म्हाका विंचून काडूंक ना, खंयच्या धार्मीक वडिलांनी म्हाका विंचून काडूंक ना, भियेनाकात. खंयच्या संस्थांनी म्हाका विंचून काडूंक ना, खंयच्याय पंगडांनी, खंयच्या जाती खातीच्यानी, खंयच्या धर्माच्यानी म्हाका विंचून काडूंक ना. हे मिसांव मुखार सून वरून म्हाका कोणे विंचून काडला आयका? तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडलां, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुमी भायर सरून वचून, तुमी भायर सरा जाय, वसा जाय. फळ दीस जाय, फळ दीस जाय. उरचे तसलें फळ दीस जाय, उरचे तसलें फळ दीस जाय. म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात. देखून भावां भयणीन तुमी चिंतात उरचे तसलें फळ म्हळ्यार बांदलें काडटो ना म्हणून चुसोन आयलां, भिये नाका. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार हांवें पुजलें बरो मन जाती म्हणून त्योय मेल्यात, थंय मान केल्यात खंय. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार जावं पुरो हांवें पुरो हाण घाल्लें पुराय, तें पुराय, तें पुरो कुसोन गेलां, थोडे पुराय खंय कुंभ जावन गेलां खंय. तसलें फळ न्ही मनशाच्या खालसान, मनशाच्या मनांत कसलें तें सत, जिवीत, उजवाड, भावार्थ, भरवसो, पत्येनी, धैर्य. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, क्रिस्तचो कोण पाटला करता, क्रिस्ताक तो परगट करता, क्रिस्ताक तो खांतयता, तुमच्या मनांत काळजान कुडी जातल्यान तो थिरयता, थिर करता. म्हाकाच क्रिस्ताची ओळख दिल्या, म्हाकाच क्रिस्ताची ओळख मेळ्ळ्या. आज म्हाका भावार्थाचें देणें मेळ्ळां, तें भावार्थाचें देणें म्हणजे तें थिर केलां, स्थिर केलां. देखून भाव भयणी हें जावन आसा सुवार्थाचें फळ, उरता तसलें फळ. सगळ्या तुजे म्हणजे आमच्या जिनयेंत तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता तें फळ. ताका म्हणटात भावार्थाची मोर, तुज्या खाळजान ती भावार्थाची मोर. देखून भाव भयणी न निमाणे आमी वाचता जायते आसा सांगूंक जाल्यार आयका. आतां कोरिंदगारां पयल्या पत्रांत पयलें पत्र 3:10 आतां निमाणी हे उडास दवरा. सां पावल तुका आनी म्हाका सारखें दाखोवन दिता क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें म्हणलें आतां तुमी समजून घेया. कोरिंदगारां पयल्या पयल्या पत्रांत 3:4-9 इगडी आयका. 1 Corinthians 3:4-9 जे तुवा एकलो हांव पावला सो, जर तर तुमचे पैकी कोणी एकलो हांव पावला सो, आणि अनेक लो हांव आपोल्लो सो म्हणटा, हांव आपोल्लो सो, तेद्वा तुम्ही अनेक मनशा सैंबा प्रमाणे जियेतात. तुम्ही अनेक मनशा सैंबाचे जाऊन जियेतात म्हण जाले. अपोल्लो म्हणल्यार कोण? अपोल्लो म्हणल्यार कोण? पाऊल म्हणल्यार, पाऊल म्हणल्यार कोण? तुमकां भावार्थाक हाण पावलेले सेवक मात्र, ते सेवक मात्र क्रिस्ता ते तुमकां हाण पावयल्ले सेवक मात्र, क्रिस्ता ते तुमकां भावार्थ दिल्ले सेवक मात्र अपोल्लो आणि पाऊल. आणि सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्या आपोण्या प्रमाणे काम करतले. देखून जायत्यांनी काम केलां, सुवार्ता थोड्यांनी परगट केल्या, सोम्याची ओळख दिल्या, सोम्याची कृपा जोड दिल्या, देखून आमी काम करतले. हांवें बी रोयले अपोल्लोन ताका उदक वतले. हांवें तें बी रोयलें तुमचें तें भावार्थाचें बी, आनी कोणें तें उदक वतलें व्हड केलें, पूण तें वाडाशें केल्लें भावार्थाचें बी तुजें थंय फळ दिवचे बरें वाडाशें केल्लें देवान. आनी तशें आसता बी रोयतलोय, बी रोयतलोय, उदक वत्तलोय, उदक वत्तलोय, मुख्य न्ही, मुख्य न्ही, वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य. तुजे थंय तें बी कोण वाडाशें करता? भावार्थाचें बी, मोगाचें बी, कुरप्याचें बी, उजवाडाचें बी, जैताचें बी, जिवीताचें बी, तुजे थंय कोण वाडाशें करता तो मात्र मुख्य. आनी रोयतलो आनी उदक वतलो एकच शेवटाक वावुरता. कोण उदक वत्ता, कोण रोयता, एकच शेवटाक तो वावुरता. तरी पूण हर एकलो आपआपल्या वावरातकी मजुरी झडटलो. आमी सर्व देवाच्या सेवेंत सह वावराडी, आमी सकड सहा वावराडी. तुमी ताचे शेत, तुमी शेत ताचेच बांदप. देखून ताचे बांदप, देखून आमी वावराडी मात्र. देखून भाव भयण खंयच्याय सोम्याच्या सेवकाक सोम्याचो जागो दिनाकात, चुकोनी दिनाकात.
कालिसा वावराडी खंयच्याच सेवकाक केदो व्हडलो जावन कितली जपांत जमकांत जमकां आनी कोणा मुखान जाता म्हणून खंयच्याय सोम्याच्या सेवकाक सोम्याचो जगो दिनाकात. आमी कालिसाहा वावराडी महिमा देवाक वडवीक ताची देखून आमी परगट करता त्या सोम्याक कुर्सार रगत वरोवन तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिल्ल्या पदकाच्या बॉक्सांनी जोडून दिल्या आमकां सर्गींची वाट उक्ती केल्या सस्नाच्या जिवीताचो भरवसो दिल्ल्या सोम्याक आमी परगट करचे ताचो आमी पाटलाव करचो आनी ताका आमी महिमान दिवची. देखून ह्या खामांत तुमी आमच्या सगळी सावावराडी आनी आमच्या सगळी तुमी मात्र न्ही आमी तुमच्या सगळी मात्र न्ही कोण संवसारांत सोम्या परगट करतात सोम्याच्या पाटलावदार जावन तांच्या सगळी आमी सकड सहा वावराडी. देखून सर्वांकी सोम्याच्या महिमे खातीर वावरच्या सर्वां सगळी एका मनान एका भावार्थान एक वटान जिवंक आमी खुशी व्हरची. कोण सोम्याचो पाटलाव करता तो हर एकलो सोम्याचेर दिश्ट कसयता सोम्याचेर पाटलाव करतले कोणाचेर न्ही. देखून तुजी आनी म्हजी दिश्ट सदांच सोम्याचेर आमी दवरया आनी ताचो पाटलाव करूंक आमी खुशी व्हरया. आमेन.